नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात मुखेल खबरो. ज्या गोंयकारांक जमनीच्यो सनद दिवपाच्यो उरल्यात तांकां मार्च 2026 मेरेन दिवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. लोकसभेत आयज गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघातल्या अनुसूचित जमातींच्या प्रतिनिधित्वाचो पुनर्समायोजन विधेयक 2024 संमत केलें. गोंयचे तशेंच जम्मू काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक आयज संवसाराक अंतरले. भौशीक वा खासगी वाठारांनी कोयर उडयल्यार 2 ते 3 लाख रुपया मेरेन दंड घालपाची तजवीज आशिल्लें गोंय कोयर नियंत्रण विधेयक 2025 संमत जालें. आतां पुराय खबरो. रान हक कायद्या वरवीं ज्या गोंयकारांक जमनीच्यो सनद दिवपाच्यो उरल्यात तांकां मार्च 2026 मेरेन दिवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. सद्याक राज्यांतल्यान 10,000 नागरिकांनी अशा सनदी खातीर अर्ज केल्ले. हातूंतल्या 3,000 लोकांक सनदी दिल्यात जाल्यार सुमार 1,000 जाणांचे अर्ज भायर पडल्यात. मार्च 2026 मेरेन राज्यांतल्या अशे सगळे अर्ज निकालात काडटले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. 70 त्यांच्या जे फॉरेस्ट रायट ऍक्ट तांच्या प्रमाणे तांकां सनदी मेळपाक लागल्यो आनी आतां उरलेलो प्रोसेस पयर हांवें मिटींग घेवन फास्ट ट्रॅक केला. आमचो तो ध्येय आसा की आतां ते 19 डिसेंबर 2025 पर्यंत मॅक्झिमम ट्रायबल ज्यो सनदी ज्यो आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो गरज आसता. ट्रायबल मिनिस्टर जे आशिल्ले केंद्रांतले तांकांय दिले. स्पीकर सर, हांव कळपाक जाय म्हणून ताका सांगता हांव हे ट्रायबल रिजर्वेशन बिल जे आसा पळय न्ही हे 2 फावटी म्हणजे फाटले फावटी राज्यसभेत इंट्रोड्यूस जाले. परत एकदा ट्रायबल बिल जे आसा पळय न्ही परत इंट्रोड्यूस जाले आणि परत इंट्रोड्यूस जाता असताना खऱ्या अर्थात ट्रायबल बिलाक जर विरोध कोणी केलो आसत जाल्यार विरोधकांनी विरोध केलो. काँग्रेसीन विरोध. आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर ट्रायबल सब प्लॅना वरवीं आशिल्ल्या एकूण 70 कोटी रुपयांचो उपयोग सरकारान केल्लो ना. हाका लागून गरज आसून लेगीत आदिवासी समाजाच्या उदरगतीची कामां आडकून उरल्यात असो आरोप आमदार विरेश बोरकार हांणी केला. जाल्यार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी 82% निधीचो उपयोग केला अशें सांगलें. लोकसभेन आयज गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघातल्या अनुसूचित जमातीच्या प्रतिनिधित्वाचे पुनर्समायोजन विधेयक 2024 संमत केलें. अनुसूचित जमातीच्या सदस्यांच्या प्रभावी लोकशाही सहभागा खातीर सुवातींचें आरक्षण सक्षम करप आनी गोंय राज्य विधानसभेतल्या जाग्यांचें पुनर्समायोजन करपाची तजवीज करप हो विधेयकाचो हेत आसा. ह्या चर्चेक जाप दितना केंद्रीय कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी सांगलें की अनुसूचित जमातींक गोंय विधानसभेत तांचें प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करपा खातीर आरक्षण दिवपाच्या हेतान हें विधेयक हाडलां. राज्यांतल्या अनुसूचित जमातींची लोकसंख्या 2001 वर्सा 566 आशिल्ली ती 1,49,000 परस चड जाल्या अशें तांणी सांगलें. पयलीं फक्त अनुसूचित जातीं खातीर आरक्षणाची तजवीज आशिल्ली पूण अनुसूचित जमाती समाजाची लोकसंख्या वाडत गेल्ल्यान राज्य विधानसभेत अनुसूचित जमातींक आरक्षण दिवप गरजेचें आसा अशें मेघवाल हांणी सांगलें. गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातींक आरक्षण दिवपी गोंय विधानसभा मतदारसंघात अनुसूचित जमातींच्या प्रतिनिधित्व पुनर्वसन येवजण विधेयक 2024 लोकसभेत भोवमतांनी मंजूर जाल्लें. ह्या मंजुरी उपरांत राज्यसभेची मंजुरी मेळटकच गोंयांत अनुसूचित जमाती खातीर विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षीत जागा निश्चित करपाक मेळटली. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी हें विधेयक संमत केल्ले खातीर केंद्र सरकाराचे उपकार आठयल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्लें सरकार हे सर्वांगीण उदरगती खातीर काम करता अशें तांणी म्हळां. आदिवासी समाजाच्या उदरगतीच्या नदरेंतल्यान हें विधेयक म्हत्वाचें तशेंच इतिहासीक आसा अशेंय मुखार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयचे तशेंच जम्मू आनी काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक आयज संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 80 वर्सां आशिल्ली. दिल्लींतल्या राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटलांत तांणी निमणो स्वास घेतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. खण वेवसाय चलपी वाठारांतल्या लोकांच्या उदरगती खातीर जिल्लो खण निधीचो उपेग करपाचो आसता मात तशें जायना असो हुस्को मयचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायला. खण वेवसाय वाठारांतल्या लोकांची शेतां भाटां पिड्ड्यार जातात. ताका लागून ही अर्थीक मजत मेळप गरजेचें आसा अशें प्रेमेंद्र शेट हांणी म्हळें. मायनिंग इफेक्टेड एरियातल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हो जो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आहा तो खूब सोयीस्कर आसा स्पीकर सर आनी हेजेर आमची खूब आशा आसा की जी आमची शेतां भाटां जे इफेक्ट जाल्ले आसता ते डिसिल्टिंग करून दिवपाक किंवा पोयो डिसिल्ट करून दिवपाक लागून हो फंड वारंवार आमकां वापरूंक दिवचो. तशेंच जे फॉर्मेलिटीज आहा तो बेगींतल्या बेगीन करपाक लागून ऑनरेबल मिनिस्टरान सीएमान लक्ष घालचें आनी स्क्रुटनायज करून ते दिवचे.
स्पीकर सर, ताजी एक गजाल बरोबर आसा की डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड हो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टात आमी बिचोले, सांखळे, मये आणि सत्तरीतले वाळपय आणि पर्ये ह्या मतदारसंघात, तसेच साऊथ गोवातले धार, बांदोडा, साबर्डे, कुडचड्यार, सांगे, केपें ह्या मतदारसंघांनी विशेष करून डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यो सगळ्यो पंचायती येता. हातूंत ते वेगवेगळी प्रपोजल वेगवेगळ्या लायन डिपार्टमेंटात म्हणजे एग्रीकल्चर आसतले, बाकीचे. सर, जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन की हो फंड्स दुसऱ्या मतदारसंघांनी यूज करिना. हो फंड जो आसा हो कम्प्लिटली फक्त मायनिंग अफेक्टेड एरियांनी हाज्यो नोटिफाईड पंचायती आणि म्युनिसिपालिटीज आसात त्याच भागात हो फंड यूज करता. आमदार विजय सरदेसाय हांणी लामगांवांतल्या सुमार 720 शेतकारांक 2 नामनेच्या खण कंपन्यां कडल्यान लुकसाण भरपाय दिवपाचे बाकी आसा. सरकारान जाता तितले बेगीन हाचेर लक्ष घालचे अशी मागणी केली. संबंधीत कंपन्यांक सांगून हो प्रस्न जाता तितले बेगीन सुटावो करपाचे आश्वासन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलें. मनोहर पर्रीकार विमानतळाचेर आशिल्लीं चडशीं दुकानां बिगर गोंयकारांची कित्याक असो प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलिमांव हांणी केलो आणि हे विशीं मुखेलमंत्र्यांकडे जाप मागली. To draw attention of the government to reports that out of 11 liquor outlets at Manohar International Airport, MOPA, 9 are established and run by non-locals. The outlets of the locals are only 2 of the total 11. This is the most disturbing and worrying issue wherein the government itself follows the deliberate trend of providing full and unstinted support and cooperation to non-locals and non-Goan businesses. स्पीकर सर, हांव सांगता, हांव डिपार्टमेंटाकडे इन्क्वायरी करून कितें आसा तें पळयता. भौशीक वा खाजगी वाठारांनी कोयर उडयल्यार 2 ते 3 लाख रुपया मेरेन दंड घालपाची तजवीज आशिल्लें गोंय कोयर नियंत्रण विधेयक 2025 काल सभाघरांत संमत जालें. नाले, तळी, बांयो, चिरेखणी हांगा कोयर उडोवन ते दूषित जाल्यार 50,000 ते 1 लाखा मेरेन दंड. पयले फावट 50,000, दुसरे खेप 1 लाख आणि मुखार दर खेपे 3 लाख रुपयांचो दंड जातलो. व्हड्या प्रमाणात प्लास्टीक वा कोयर तयार करपी कंपनी, आस्थापनांनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडेन ऑनलायन नोंदणी करप सक्तीचें आसा. नोंदणी केली ना जाल्यार 25,000 ते 1 लाख रुपया मेरेन दंडाची तजवीज आसा. गोंय खादी आनी गृह उद्योग आयोगा वतीन पणजे कला आनी संस्कृती संचालनालयात 4 ते 6 ऑगस्ट ह्या काळात खादी पासून तयार केल्ल्या वेगवेगळ्या कपड्यांचे तसेच हस्तकला वस्तूंचे प्रदर्शन भरलां. ह्या प्रदर्शनात राज्यभरांतल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा. जाल्यार ह्या प्रदर्शनात कुंभार सशक्तीकरणा वरवीं शिल्पकामांची प्रात्यक्षिकां हें एक आगळे वेगळें आकर्शण थारलां. ह्या प्रदर्शनात खादी कपडे, सुती कपडे, मातयेपासून तयार केल्ल्यो वस्तू तशेंच हेर हस्तकलेच्यो वस्तू विकपा खातीर उपलब्ध आसात. खादी उत्पादनांक बाजारपेठ मेळची तशेंच नागरिकांनी स्वदेशी वस्तूंचो उपयोग करपाक उर्बा दिवपाच्या हेतान ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन गोंय खादी आनी गृह उद्योग आयोग फाटल्या 3 वर्सां सावन करता. हे शिवाय हस्तकला कलाकार तशेंच शिल्पकार हांकां उर्बा दिवपाच्या हेतान ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन आयोग करता. इतल्या मजगतीं ह्या प्रदर्शनाक भेट दिवप्यांनी प्रदर्शनात आशिल्ल्यो वस्तू बऱ्यो आनी सवाय मोलात उपलब्ध आसा अशी प्रतिक्रिया दिल्या. जाल्यार प्रदर्शनात वांटो घेतिल्ल्या कलाकारांनी सरकारान ह्या प्रदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान तांच्या कलेक माची दिल्ल्या खातीर सरकाराचे उपकार आठयल्यात. 6वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या राष्ट्रीय इन्स्पायर मानक पुरस्कारा खातीरची नामांकनां आनी प्रस्ताव बेगोबेग धाडचे अशें गोवा शिक्षक प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेची संचालक मेघना शिटगांवकर हांणी मागलां. खंयची शाळा विज्ञान विशयांतले 5 प्रस्ताव धाडपाक शकता. www.inspireawards.go.in ह्या संकेतथळाचेर हे प्रस्ताव स्विकारपाक 15 जुनासावन सुरवात जाल्या अशें तांणी सांगलें. सादर केल्ल्या प्रस्तावांची संकल्पना कल्पक वा मौलिक आसची अशी ह्या संबंधीची मुळावी अट सगळ्या शाळांनी मतींत घेवची. दर वर्सा 5 ऑगस्टाक राय ह्या गांवांत पारंपारीक कणसाचे फेस्त आयज व्हडा भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयले. आयज देवाक ओंपिल्ले शेतांतले पयले कणस रायच्या अवर लेडी ऑफ स्नोज इगर्जेच्या मुखेल पाद्रीन कापून देवाक ओंपले आनी उपरांत जमिल्ल्या भाविकांक ही कणसां वाटली. देवान आमकां पीक दिलां त्या खातीर ह्या पिकाचो पयलो मान देवाक फावो जाता ह्या भावनेन पिकेचे पयले कणस देवाक ओंपतात. राय गांवांत ही परब शेकड्यांनी वर्सां चालू आसा. आयज ह्या परबे निमतान गांवच्या पाद्रीन शेताचेर देवाचे बेसांव घाले आनी उपरांत इगर्जेंतल्या रुप्याच्या विळ्यान शेतांतले कणस कापले आनी उपरांत कणसाची मिरवणूक काडून वर्स फळादीक आनी समृद्ध कापणी हंगामा खातीर प्रार्थना केली. तिसवाडी तालुका बुद्धीबळ संघटनेची श्रीपाद आनी अनुसुया कामत तारकार यादस्तीक राज्य पावंड्यावेली बायला बुद्धीबळ सर्त हाची निवड चांचणी 8 ते 10 ऑगस्ट मजगती कुजिरा बांबोळी जातली. पणजे वेळच्यान नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडल्या कांय दिसांनी कांय वाठारांनी व्हड्या प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. ज्या गोंयकारांक जमनीच्यो सनद दिवपाच्यो उरल्यात तांकां मार्च 2026 मेरेन दिवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. लोकसभेन आयज गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघांतल्या अनुसूचित जमातीच्या प्रतिनिधित्वाचें पुनर्समायोजन विधेयक 2024 संमत केलें. गोंयचे तशेंच जम्मू काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक आयज संवसाराक अंतरले.
भौशीक वा खाजगी वाठारांनी कोयर उडयल्यार 2 ते 3 लाख रुपया मेरेन दंड घालपाची तजवीज आशिल्ले गोंय कोयर नियंत्रण विधेयक 2025 संमत जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.